फिशरमॅन म्हळ्यार नुस्तेकार सारक्या भाशेन सांगपाक म्हळ्यार आमच्या कोंकणी. तर हो फिशरमॅन तूं कसो जालो? जेन्ना आमी शिकपा उणें आनी नुस्त्या मारपा स्ट्रोंग, सो आमी शिकप उणें केलें आनी पांच बारा हेल्पर म्हूण नुस्त्या मारपाक चड गेले. मुगे दैरो म्हळ्यार दुसरो देव म्हूण हांव तेच बारा सांगातान काम करतां. भुरगो आसतना तुका गल्फाक वचपाची आवड आशिल्ली. ही तुगेली पासपोर्ट हो आमगेलो बाणाले, कोलवा, माजोड्डा, कावलेसी आहा तितलो दैरो तुगे दुबय म्हणो लागलो. जात तितुले नुस्त्या मार आनी पोट भरी. ही मेसेज म्हाका आमगेले गोंय धाडपा जाय, नुस्त्याकारांनी बी बिजनेसमॅना भाशेन जियें जाता.